हे सोडून तू ते एका गेला तुझे पर्सनल मॅटर तू हे करता पहिली आमका जर कॉन्फिडन्स घेतला आणि आम्ही सगळ्या आपण मीटिंग घेतला तुला बिल चेंजर हे लोकांना कोण बोलतो तू करतो आम्ही काय कोण बोलतो यार बिल ना म्हटलं 4 मीटिंग आम्ही उलयला बरं मुरगाव 5 आणि 6 नंबर मोस्ट इफेक्टेड पोल्युशन जाता म्हणून हा 25 किती राहतो तो लंगसार वयता भुरग्यां हम तो पयर हो चेअरपर्सन वयता ती गेटीक वचोन आपले आस्मा प्रॉब्लेम हा ह्या प्रॉब्लेम हा काय त्रास जाता हा आता तो स्टेटस किती हा तेका सांगपाक लाय आता किती करपाचे तू सांग ना तू बाकीच्या काय सांगणार का आता जे मीटिंग आम्ही कॉल आउट केला त्याच्याबद्दल किती उलट बस ते पहिलीचे आणि हेकर होता ते सोडून दिला म्हटलं आता आम्ही करूया परशुराम समुद्रेकर आहे पहिली कोणीतरी अभिनंदन केलं बा आणि आहे ते फाईल पहिली त्याच पंचायतीत 2017 पासून त्याचे क्लिअर लेटर आला तो घालतालो नो बॉक्साइड नो कोल आहे रे हा उल्लेखांना म्हणतो एनओसी दिना असताना त्याचे नाते घातल्या मध्ये मेडल शीट त्याच्या किती ऍक्शन घेऊन ना हे आता जे रिसेंटली प्रॉब्लेम त्याच्या किती ऍक्शन घेऊन ना तुम्ही लोक बाहेर नका झाले उलयता तू उलयला हांगा सर हा एनी अदर बिझनेसान तुम्ही कोलाचो टॉपिक काढला याद करून दिवची पडता प्रोसिजर केलं पुढे फाटल्या किती घंटा तुम्ही फाटल्या गणपती खूप गणपत स्कुलाच्या मिटिंगेक म्हाकाय खूब बरें दिसलें कित्याक आयज पर्यंत जी हिस्ट्री काडून पयली जाल्यार हेजे भितर एकाच मनशान खंय हेजेर कंटिन्युअसली बरोवप चालू आसलेलें हेजेर ऑब्जेक्शन घालपाचें आसलेलें तो आमचोच भाव आमचे जेटीवयलो भाव परशुराम सोनुलेकर तेणेन हो फुडाकार घेतलेलो आनी तेजे सगळे डॉक्युमेंट आयज जे पेपर फायलीन आसा जे म्हाका चेअरपर्सनान दाखयलेले आसा मुरगांवच्या लोक हांगा इलेक्शन जावन 2022 उपरांत न्हिदलेले ते आतां उठलेले आसा हांव तांकां कुंभकर्ण म्हणपाक सोदतालो कुंभकर्ण मागीर कळ्ळें कितें कुंभकर्ण 6 म्हयन्यान तरी जागो जाता हांगा हे 5-4 वर्सांनी जागे जावपाक लागले आसा सो हो असो कुंभकर्ण आसा तो 6 म्हयन्यान जागो जातालो एक्चुअली कुंभकर्ण आमचो कुंभकर्ण असो आसा तो 4 वर्सांनी जागो जाल्लो आसा सो अशी हेंची परिस्थिती आसा सगळ्यांत बरी गजाल कितें हांव आमचो चेअरपर्सन मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलरचो बाब गिरीश बोरकर तशेंच आख्खेवूय कावन्सिलर जे आयज प्रेझेंट आसलेले 19 कावन्सिलर जेंच्यांनी ही स्पेशल मिटींग ओन्ली ऑन कोल इश्यू जे कोल पोल्युशन जाता तेजेर लागून ही मिटींग आपयलेली आनी हांगा तेंचे सगळ्यांनी मेळोन डिसिजन अशें घेतलेलें आसा की आमकां हो कोल नाका सो हांवें ह्या मिटिंगेक मुद्दाम हांव उपस्थित रावलो आनी हे उपस्थित इतल्याच लागून रावलो की हो एक जेन्युन इश्यू आसलेलो लोकांचो इश्यू आसलेलो आनी तेच्या लागून हांव हांगा हे मिटिंगेक येयलो आनी हांवें तांकां इतलें एश्युरन्स दिलेलें आसा की जे डिसिजन तुमी घेता त्या डिसिजना बरोबर हांव तुमच्या बरोबर आसा आनी जेन्ना हांव तुमच्या बरोबर डिसिजना बरोबर आसा जाल्यार तुमकां जी मदत लागतली फाल्यां तुमचो अपॉयंटमेंट जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत बरोबर तुमकां जाय तेच्या लागून सुद्दां हांव तयार आसा जे बाबा तुमकां थंयसर व्हरपाक सगळे 25 कावन्सिलराक समज तुमचे अडानी जिंदाल JSW MP आयकिना कित्याक आयज तांकां आपयलेले मिटिंगेक ते येवना आयज हांगा सो हांवें तांकां सांगलें की परत तांकां रिक्वेस्ट करचें आनी तांकां हाडचें म्हणून हांगा आनी मिटींग आनी जर तुमचे कडेन जायना जाल्यार हांव तांकां घेवन येता म्हणून सांगलेलें आसा हे तुमचे कडेन मिटींग करपाक हेवूय तांकां हांवें एश्युरन्स दिल्लें सांगलां त्या परिस्थितीचे हांवें तांकां तेवूय सांगलेलें आसा की हो फक्त इलेक्शन स्टंट म्हणून करनाका 2 म्हयने इलेक्शनाक उरला कावन्सिल इलेक्शनाक म्हणून हो स्टंट करनाका 1 वर्स उरलें एसेंब्ली इलेक्शनाक म्हणून हो स्टंट करनाका जे तुम्ही इतले वर्सां न्हिदलेले झोपी गेलेला जागा परत तुम्ही जाल्लेले आसा सगळ्या जागे तशें करनाका हो इश्यू आसा तो आमचो फुडल्या पिढीक लागून आमच्या भुरग्या बाळांचो इश्यू आसा आमच्या मुरगांवच्या लोकांचो इश्यू आसा कित्याक खरो प्रॉब्लम कोणाक जाता तालुकात जाता तो जातात मुरगांव तालुकात बट मुरगांवच्या लोकांक हो खरोच प्रॉब्लम जाता सो हांव तांकां रिक्वेस्ट केल्लें आसा की हो फक्त टायमपास करनाका जी ही मिटींग घेवन आनी हेजे जर सिरियसनेसली आसा हेजो एक तुमकां रोड मॅप तयार करचो पडटलो आनी जेन्ना तुमी हो रोड मॅप करतलो बाबा कितें कितें स्टेप्स घेवंक जाय
फाल्यां वचून तुमी कोल बंद करूंक शकना. सो तो रोड मॅप आसा तो रोड मॅप तयार करचो म्हणून हांवें तांकां सांगलेलो आसा आनी जो सपोर्ट तांकां लागतलो अगेन्स्ट कोल हांव तेंच्या बरोबर आसा हे तांकां एश्युरन्स दिल्लें आसा. म्हाका तेंच्यांनी खंयसरूय आपयले खंयच्या एज्युकेशनाक आपयले खंयच्या ताका लागून हांव तेंच्या बरोबर आसतलो. त्याच प्रमाणे आमी जेन्ना एज्युकेशन करता रॅली करता कितेंय हे कोलाचे विशय हेंच्यांनी जॉयंट जावचे. दोन ग्रुप करनाका ग्रुपिजम करनाका सगळे जाण एकठांय रावन ह्या कोलाच्या विशयाक झगडया. तुमकां जर कोल नाका हांव तुमच्या बरोबर आसा म्हण तांकां सांगलेलें आसा. बट तेज्या लागून एक रोड मॅप तयार करुया. फर्स्ट रोड मॅप तुमचें रेजोल्युशन जें आयज जातलें तेज्या उपरांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचें अपॉयंटमेंट तेज्या उपरांत MPA अडानी JSW हांकां वॉर्निंग दिवपाचें लेटर हे सगळें तुमकां घडोवन हाडचें पडटलें आनी तेज्या लागून हांव फूल तुमच्या फाटीक आसा. आनी तेज्या लागून परत एकदां हांव सगळ्या कावन्सिलरांचे धन्यवाद म्हणटा की हे सगळ्यांनी हे एनोमनियसली हे रेजोल्युशन घेतलेलें आसा आनी हेका आमचो सगळो म्हाजो फूल पाठिंबा आसा. आनी फर्स्ट टायम हांव हे कावन्सील मिटिंगेक येयलेलो आसा म्हाज्या टेन्युरान केन्नाच येवन आसलो आनी जेन्युअन इशू आसलेलो जो आमचो कोलाक लागून कित्याक हो लोकांचो इशू तेज्या लागून हांव येयलेलो आसा. आनी ही जी आमची कावन्सील आसा ती ऑटोनॉमस बॉडी तांकां पूर्ण अधिकार आसा. बट म्हाजो पाठिंबा तांकां आसतलो आनी तेंच्यांनी म्हाजेर पूर्ण विश्वास धरून फुडें जे ते स्टेप्स घेतले तेजे भितर बरोबर हांव आसतलो. इरिस्पेक्टीव आयज हांगा पॉलिटिक्स हाडनाका म्हणून हांवें म्हटलां इलेक्शनाक 2 म्हयने कावन्सिलाचे उरला म्हणून करनाका हे 1 वर्स उरला हे ताका आमकां एसेंब्लीक उरला म्हणून करनाका. कित्याक हांगा खरेंच गरज आसा कित्याक बाबा सगळ्यांनी मेळोन येवन हो कोलाक लागून झगडो. हांगा कितें जाला एक तो आपूण पब्लिसिटी घेवपाक वयता एक तो आपूण फक्त पब्लिसिटी स्टँड जाल्लो आसा. कोण सिरियसली घेयना आनी आयज हांव वालोर दिता आमच्या चेअरपर्सन तेन्ना सिरियसली हो फर्स्ट म्हाका दिसता टेन्युरा हे 5 वर्सां भितर ही फर्स्ट टायम जी स्पेशल मिटींग हाडलेली आसा कोलाच्या बाबतींत ती आमचे चेअरपर्सन गिरीश बोरकार हांव ताका धन्यवाद म्हणटा आनी म्हाजो पूर्ण तेका पूर्ण पाठिंबा ताका आसतलो. सगळ्यांनी वांगडा येवन एकूच एज्युकेशन करचें. आज जी फर्स्ट टायम म्हाका दिसता अगेन्स्ट कोल एक मिटींग कावन्सिलरांची मिटींग आपयली तातूंत आमचे सगळे कावन्सिलर्स प्रेजेंट आशिल्ले. आमचे MLA वास्को आनी आज येवपाक पावले ना कित्याक तांकां एक मेडिकल अपॉयंटमेंट आशिल्ली पयलीं ताच्या खातीर ते पावपाक शकले ना. म्हणून एक तांच्या बिहाफार हांव उलयलें की जे लोकांक नाका ते आमकांय नाका. खंयचेय डेवलपमेंट आसा पळय ते लोकांच्या हेल्थाच्या फक्त जावपाक शकना. सो म्हाका दिसता जे कितें लोकां खातीर वायट आसा तें जावचें न्ही. हाच्या पयलीं बी जेन्ना जेन्ना वास्कोच्यान गाडयो वताल्यो ताच्या खातीरूय आमी बोवाळ केल्लो आनी आमी त्यो गाडयो आमच्या MLA स्ट्रॉंगली हें करून आमी त्यो बंद केल्ल्यो. खंय तरी वास्को सिटीन कित्याक पोल्युशन जातालें क्लिनींग जातालें सगळ्यो गोश्टी म्हाका दिसता आमी 3 वर्सां जालीं बंद जाल्यात. आनी आतां हो जेन्ना इशू पडतो ह्या आयला हेल्थ ही सगळ्यांत इम्पॉर्टंट. सो म्हाका दिसता ह्या गोश्टीचेर खंयचें डेवलपमेंट फॉर दॅट मॅटर लोकांच्या हेल्थाच्या कॉस्टार जावचें न्ही हें म्हणटना खंयची इकॉनॉमीक एक्टिविटी एकदम बंद जावप इट्स नॉट पॉसिबल. ओवरनायट कितें बंद जावप इज नॉट पॉसिबल. सो हें करतना खंय तरी ग्रॅज्युअली ताजेर आळो हाडून आनी जाता तितलें म्हाका दिसता आतां पोल्युशन जाता जो पोल्युशन जाता ताजेर खंय तरी मॉनिटरींग करून एक रिस्ट्रिक्टीव एक्शन घेवन स्ट्रिक्ट मॉनिटरींग एअर मॉनिटरींग हें सगळें करून खंय तरी हाजेर आळो हाडपाचो प्रयत्न जावपाक जाय. आनी हळू हळू मागीर जें जाता तें जाता कित्याक खंयचीच गोश्ट ओवरनायट बंद जावपाची शक्यता नासता. सो हांव आमच्या सगळ्या कावन्सिलरा बरोबर आसा. आमी तें म्हणलें आमचे वास्कोचे सगळे कावन्सिलर आशिल्ले आनी बाकीचे तांचे मुरगांवचे आशिल्ले हे सगळे आसून जे लोकांक नाका ते आमकां नाका हें आमी आज सांगलां. स्पेशल मिटींग कॉल आउट केली कोला खातीर तितली गरजूय आसलेली. आमी भुरगेपणासून पळयता एज्युकेशन जालें वास्कोन जालें टिळक मैदानान जालें कोणी मेमोरेंडम दिलो लेटरां दिलीं सगळें जालें पूण केन्नाच अशी मिटींग जावंक ना. लोक येताले उलयताले आनी वयताले पूण मागीर तेचेर कांयच हें जायना. म्हणून आयज आमी सगळ्या डिपार्टमेंटाक आपयले. वायट दिसलें म्हणजे जे कोल ते हें करता हँडलिंग करता तेच लोक येवंक ना. आमी लेटर केलें वायट कित्याक त्या खातीर JSW जावं अदानी जावं MPA कोण येवंक ना म्हणजे काय पडोन वचोंक ना. म्हाका दिसता काय न्हू आमी जेन्ना कॉल आउट करता आमी सगळे रिप्रेझेंटेटीव 25 कावन्सिलर आमदार स्वता येयला पूण हे येयना म्हणजे खंय तरी मस्ती आहा. आमी आतां तांकां लेटर करता बाबा कितें येवंक ना खंय तरी कारण आसतलें. आमकां तांकां दाखोवपाक वा आमचोय पावर. आमच्या पयलींच्या चीफ मिनिस्टर मनोहर भाई पालेकरान सांगलेलें कोर्ट तेंचो आसतलो पूण तेंचो रोड नासतलो.
लायसन्स तेंची लायसन्स आमी तेंका दिता कळ्ळें न्हू ही तेंच्यांनी आयज जी चूक केल्या ती वायट दिसता कित्याक बाबा ते योग ना म्हणून आमकां लोकांक कितें जाता आमी लोकांच्या कुस्ताचेर आमी जिखता आनी आमी कावन्सिलर MLA चेअरपर्सन जाता कळ्ळें न्हू आनी आमी आमच्या लोकांक आमच्या वास्कोकारांक खंय आमी हे त्रास काडून दिवपा येना तुम्ही जोडटले तुम्ही वयतले तुम्ही ट्रान्सफर जातले तुम्ही शिफ्ट जातले तुमकां पोजिशनां मेळटलीं आमी हांगाच आसतले आमची भुरगीं बाळां हांगा आसतलीं पूण हे खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून आमी एक स्टाफ हें घेतलेलो आहा आनी तेचेर आमकां आमदारांनी सांगलां आपणाचो हेल्प आसतलो चीफ मिनिस्टराक तेणी सांगलां आपूण अपॉयंटमेंट घेता तुमचो मेमोरेंडम रेडी करा आमी सगळे 25 कावन्सिलर आनी आपुणूय तुज्या वांगडा येता म्हाका जाय आमचे बाकीचे दोगूय आमदार आमचो मिनिस्टर दाबोलेचो आनी वास्कोचो तेणी फुडाकार घेवचो आनी खंय तरी हो कोल पोल्युशना आनी कोलूय पोल्युशन आनी आतां आनी उलयत नाका हो कोल आमकां नाका आनी आमकां गोंयकाराक कांय फायद्याचोय ना तो म्हणून खंय तरी हो बंद जावपाचो आमी हेचेर ठाम आसा गिरीश आयज ठराव घेवपाचो निर्णय फायनल ठराव करपाचो निर्णय फायनल जालो सगळ्यांनी ठराव घेता सगळ्यांक नाका कोणाकूच नाका सो आमदारान सीएमा कडेन केन्ना मेळयता आतां आमदारा उलयला आमदार आयजूच उलयतलो आनी म्हाका सांगतलो बाबा तेणी केन्ना अपॉयंटमेंट दिला आमी लेटर रेडी करतले आनी आमी सगळे 25 कावन्सिलर हांवें सांगलां 25 कावन्सिलर थंयसर म्हाका मायनस प्लस नाका सगळ्यांनी येवपाक जाय सगळ्यांक जर कोल बंद जावपाक जाय जाल्यार आमी रिप्रेझेंटेटीव कोण जे आसा तेंचो साथ दिवपाक जाय कोणूय आसूं जाय MLA पूण तेणी सगळ्यांनी येवपाक जाय हें म्हाजें मेन आसा